नजर मारुया हेडलायन्साचेर. म्हादय उदकाचो वाद, प्रवाह अधिकरणीची म्हादयची पळोवणी सुरू. 7 जुलयाक कळसा भंडुरा प्रकल्पाक भेट दिवन पळयतले बांदकामाची प्रत्यक्ष पळोवणी. शाश्वत पर्यटनाच्या नांवाखाला नवे विधेयक हाडून सरकाराचो लुटपाचो प्रकार. मडगांवां विजयाचो जालो जनता दरबार. लोकांची गाराणी आयकून घेतल्या उपरांत सरकाराचेर पेटयले फार. धावे सत्तरीत शेतकी खात्याच्या फार्मांतल्या बांयत पडून 70 वर्साच्या एका थळाव्याक आयलें मरण. उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी कूड काडली भायर. फुडलो तपास सुरू. पणजे आल्तींची 4 बेकायदेशीर घरां मातये भरवण. उच्च न्यायालयाच्या आदेशा उपरांत घर मालकांनीच मोडून उडयली घरां. सरकाराक दिलो दोश. म्हापशेच्या जिल्लो हॉस्पिटलांत गरजेच्यो सुविधा नाशिल्ल्यान दुयेंतींचे हाल. सिटी स्कॅन आनी मॉर्गूय बंद आशिल्ल्यान वयचे पडटा बांबोळे. दुयेंतींनी उक्तायली तिडक. दवर्ले रुमडामळ हावसिंग बोर्ड वाठाराची भलायकी खात्यान केली पळोवणी. डेंग्यू जावन ल्हान भुरग्याक आयिल्लें मरण. गोमंतक टीव्हीन घडणुकेचेर घातिल्लो उजवाड. आनी आतां खबरो विस्तारांत. शाश्वत पर्यटनाच्या नांवाखाला नवें पर्यटन विधेयक हाडून सरकार बारीक धंदो करपी गोंयकारांक लुटपाक सोदता असो आरोप मडगांवां भरिल्ल्या जनता दरबारांत विजय सरदेसायान केलो. नवें पर्यटन विधेयक हे सामान्य गोंयकारांच्या विरोधात आसा अशें म्हणीत लोकांनी ह्या नव्या पर्यटन विधेयकाचो निशेध केलो. मडगांवां जाल्ल्या जनता दरबारांत विजय सरदेसायान मडगांवच्या लोकांची गाराणी आयकून घेतली. मात एक विशय दरबारांत बरोच तापलो तो म्हळ्यार शाश्वत पर्यटनाच्या नांवा खाला हाडिल्लें नवें पर्यटन विधेयक हे एंटी गोवन म्हणून. नव्या विधेयका वरवीं पर्यटन क्षेत्रांत वेवसाय करप्यांक 2% शाश्वत पर्यटनाच्या नांवा खाला कर भरप सक्तीचें आसा. परिणामी आतां सामान्य गोंयकार चायेक लेगीत बसतलो जाल्यार तांच्याय बोल्साक फटको बसतलो हाचेर लोकांनी आवाज उठयलो. रेस्टॉरंट बसून आहा पळय, चायेचे बसून रेस्टॉरंट आहा पळय, तेंच्यांनी बसून रेजिस्टर करूंक जाय हितून टुरिजमाक. प्लस इतलेंच न्हू, तांकां ते रेजिस्टर केल्या उपरांत तेंच्यांनी 2% एवरी बील आहा पळय, आमी काल फाल्यां उठून एक चायेचो चाया बसून पियाली जाल्यार तेचेर 2% आमी टुरिजम सस्टेनेबल फी म्हणून आमी टुरिजम डिपार्टमेंटाक दिवंक जाय. अजापाची गजाल म्हटल्यार कॅसिनो हातूंतल्यान मेकळीक आसा खंय. गोंयकारांनी 25 लोकांच्या वयर सार्वजनीक मेळावो घडोवन हाडलो जाल्यार इव्हेंट रेजिस्टर करप सक्तीचें आसा, नाजाल्यार 10 ते 20 लाखांचो दंड. मात टावट्स म्हळ्यार दलाल ते मागीर रेजिस्टर आसूं वा नासूं, तांची हातूंत नोंदणी नासल्यार तांकां फक्त 10,000चो दंड. हातूंत शाश्वत पर्यटन सोडून फक्त गोंयकारांच्या पोटार दवरिल्लें वजन अशें म्हणीत नव्या पर्यटन विधेयकाक लोकांनी विरोध केलो. आनी एक तेंच्यांनी हें काडलां त्या हितून म्हटलें इव्हेंट रेजिस्टर करपाक जाय. 25 लोकांची समज गॅदरींग जाली जाल्यार टुरिजम डिपार्टमेंटा कडेन रेजिस्टर करूंक जाय. म्हणजे फाल्यां उठून आमचे बड्डे येयले, जात्रा आयली, नाटकां आयली जाल्यार इवन फाल्यां उठून क्रिसमसचो डान्स आहा पळय ते बसून तुमकां रेजिस्टर करचें पडटलें, गोवोरमेंटा कडेन परमिशन घेवचें पडटलें. आनी हे एक्सेप्ट करिना जाल्यार तुमकां 1 ते 10 लाख पर्यंत फायन आहा. टावट्सांक 10,000 फायन आहा, आमकां 1 ते 10 लाख फायन आनी टावट्सांक 10,000 फायन. कोण टावट्साचो बिझनस करता ताका 50,000 फायन. हा, ते रेजिस्टर ना तांकां तितले फायन. जावं तो शेतकार जावं, नाजाल्यार गेस्ट हावस ओनर जावं, नाजाल्यार चायेचे दुकानाचे जावं, नाजाल्यार फोटोग्राफराक पासून ओडून हाडले हितून. म्हणल्यार तुमी कोता आनी कोणाक सोडला? कसिनोक सोडला. Casino is not a tourism enterprise. Casino doesn't deal with tourism. Why is casino left out and why is a photographer roped in? शाश्वत पर्यटनाच्या नांवाखाला नवे पर्यटन विधेयक हाडप हो लुटपाचो प्रकार अशें विजय सरदेसायाचें म्हणणें. शाश्वती राखप पर्यावरण खात्याचें काम. हे नवे पर्यटन विधेयक सरकार सामान्य लोकांचेर लादपाक शकना. आपूण हो विशय विधानसभेत मांडटलो अशें म्हणून विजय सरदेसायान मडगांवां जनता दरबारांत सांगलें. टुरिजम पॉलिसी म्हणटी कितें? आज 2% टुरिजम मिनिस्टर लावंक सोदता सगळ्या धंद्यांक, रेस्टॉरंट, तावेण, सगळ्यांक. कितें म्हणून 2%? सस्टेनेबिलिटी खंय? सस्टेनेबिलिटी टुरिजम कशी राखतली? सस्टेनेबिलिटी राखपाचें काम एनवायरमेंटाचें मरे. सो अशीं बिलां हाडूं येता आनी लोकांक तुमी कास्तिगार करतात की इतले दिसान ऑब्जेक्शन दिना जाल्यार तुमचें ऑब्जेक्शन सस्टेन जावचें ना. कितें जावचें ना? हांवें मुखेलमंत्र्याक फोन केल्लो आतां सांगपाक But he has not responded, no more problem, maybe he is busy somewhere. But once he responds, I am going to take this issue. We are going to make this into a major thing. Tourism bill has to be, every stakeholder has to be taken into confidence. And when you are trying to charge small shopkeepers, बारवाला, ते कोण ते आमचे चायवाला कोण आहा तांकां तूं लावंक सोदता 2%, कितें म्हणून ते खंय आयला तूं 2% रावपाक? आरे तांचे पयलींच ते रडटात की आमचो धंदो जायना म्हणून, आनी तूं तांचे 2% लायता आनी 10 लाख फायन. कसली 10 लाख? दादागिरी आयकना जाल्यार 10 लाख फी म्हळ्यार कोण हो सालाजार जालो बरें? हो सरकार सालाजारा भशेन वागूंक लागलो बरें. गौरांग प्रभू मळकर्णेकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. दावे सत्तरींतल्या शेतकी खात्याच्या फार्मांतल्या बांयत पडून सूर्यकांत गांवकर ह्या जाणटेल्याक मरण आयलें. शेतकी खात्याचे कामगार बिरेस्तारा सकाळीं फार्मांत आयले तेन्ना बांयत उफेल्ले अवस्थेंत कूड तांकां दिश्टी पडली. रोखडीच हाची म्हायती उजो पालोवपी दळाक दिल्या उपरांत उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी घडणूक थळाचेर येवन कूड भायर काडली. ताची कूड सद्या पोस्टमॉर्टमा खातीर हॉस्पिटलांत धाडून दिल्या. फुडलो तपास चालू आसा. आज धावे सत्तरी हांगासर एका 70 वर्साच्या जाणट्याची कूड एका बांयन मेळिल्ली आसा. ह्या वेळार सविस्तर म्हायती अशी की काल 2 दीस जाले वाळपे मोठ्या प्रमाणान पावस पडटा आनी ताका लागून जे बांयची उदकाची पातळी आहा ती सुद्दां वाडलेली आसा. आज धावे सत्तरी हांगासर जे कृशी खात्याची जी फार्म आसा ह्या फार्माचे जे काम करपी जे कामगार आहा ते जेन्ना सकाळीं कामाक आयले तेन्ना तांकां तेंची जी बांय आहा ह्या बांयचेर एक बॉडी तरंगतना दिसली. ह्या वेळार तेंच्यांनी ताबडतोब हेजी म्हायती उजो पालोवपी दळाक दिली आनी तशेंच वाळपे पुलिसांक दिल्या नंतर उजो पालोवपी दलान ताबडतोब घटनास्थळी येवन जी बॉडी आहा ती वयर काडलेली आसा आनी जेन्ना तेजी वळख पटलेली आसा आनी तेजें नांव धावे सत्तरी हांगांतलो तो सूर्यकांत गांवकर अशें तेजें नांव आसा आनी तो 70 वर्साचो आसा. ह्या वेळार प्राथमीक अंदाज तेणी आत्महत्या केल्ले अशें आसा आनी तेणी कालच तेजो जीव उरलो अशें लोकांचें म्हणणें आसा. ह्या वेळार वाळपे पुलिसान बॉडी ताब्यांत घेतलेली आसा आनी फुडलो तपास करीत आसा. वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत. बेरेस्तारा पणजे आल्तीन गणपती देवळा लागसार आशिल्ली बेकायदेशीर घरां मातये भरवण केली. उच्च न्यायालयान ही घरां बेकायदेशीर आशिल्ल्यान मोडपाचो आदेश दिल्लो. ही घरां फक्त घर मालकान मोडपाची अशें त्या आदेशांत म्हटिल्लें, देखून 4 घरां मातये भरवण केली. कोर्ट चलताले म्हणून आमी ते तुमचे हे केले सांग आमी ते नोटीस येयले म्हणल्यार ते कोणाक तरी दिले अशी नोटीस आमची करता म्हणून सांगता केले दिले आमी एडवोकेटाक हे ते दिले. एडवोकेटा कडेन एडवोकेटान ते सांगले सगळे आपूण पळयता ते म्हणून 60,000 भरले आमी पळयले. तेणी काय एक्शन घेवना ना दिसता कितें म्हणून कांयच कळ्ळें आमकां, कांय खबरूच ना. ही कोणी तुमकां नोटीस धाडली? मुसुबटेंतल्यान, हायकोर्टांतल्यान. हायकोर्टांतल्यान. हय, आमकां केन्ना भाटकान्न आपल्याच जागो म्हणटा हो गव्हर्मेंटाच जागो. हय, आमकां हे दीस हेणी कांयच सांगू ना. भाटकान्नी हेणी विचारू पडना. आमी मोड 6 वर्सांनी घर बांदले पुरो हे किती झोपडी हाडली एक दीस आमकां कितें विचारू ना. आपलें घर आसा तूं कित्याक बांदता केन्नाच येवन आमकां अडोवजा हाडलें न्ही. तुजो जागो स्वताच म्हणल्यार तुवें तेन्ना आमकां घर बांदता न्ही अडोवजा हाडलें घर म्हणल्यार आमी तेन्ना बांदू पावून जाल्लें आमी घर. हय, ओके. इलेक्शन कार्ड आहा तुमचें? हय, इलेक्शन कार्ड आसा, पॅन कार्ड आहा, सगळें आसा. ना वोटींग कोणाक करता? आतां कितें सांगू, आमी सराक केल्ले आतां 2-3 पटी. हय. ओके, कितली घरां आतां मोडल्या ही? 4. ओके. हय, बीजेपीक केल्ली आमी वोटींग सगळ्यांना पयलीं लागून. आतां 25-30 वर्सांनी बीजेपीत घेवन बसला आमी आनी आतां घर मोडलें आमचें. कितली वर्सां जाली तुमी हांगा रावता? 45 वर्सां. ओके. हय. आई तुमी कितें सांगता की बीजेपीन तुमकां गिफ्ट दिला? तें कितें गिफ्ट दिलां तुमकां? आतां हें घर मोडचें बीजेपी आतां येयलें म्हणून घर मोडलें म्हणटले आमी न्ही आतां अशें म्हणटात न्ही आमी. तेंच गिफ्ट न्ही आमकां हें आतां पावसांत घर मोडचें गिफ्टच न्ही तें आमकां. तुमी पळोवपाक शकता हे आमी जी आसा ती आल्तीन पणजी जे आसा थंयसर आसा आनी ही जी घरां मोडल्यात ती हाय म्हणजे कोर्टाच्या आदेशा प्रमाणे तांकां ही म्हणजे घरां जी आसा बेकायदेशीर जी घरां आसा ती मोडची पडल्यात आनी कोर्टान असो आदेश काडला की तेंच्याच पयशांनी तांच्यांनी ही घरां बेकायदेशीर आशिल्ल्या कारणान तेंच्याच पयशांनी तेंच्यांनी ही घरां मोडची अशें सांगलां. आनी समज जर मुन्सिपाल्टी हांगासर येवन जर घरां मोडली जाल्यार तांकां मुन्सिपाल्टीक सुद्दां ही घरां मोडपाक पयशे दिवचे पडटले अशें सुद्दां सांगलां. जाल्यार आतांच एक आई आमचे कडेन उलयतना तिणी सांगलें की आमी फाटलीं 45 वर्सां जालीं हांगासर रावता, आमचें वोटींग हांगासर आसा, तरी सुद्दां आसतना म्हणजे तिणी आनी एक शब्द यूज केलो तो म्हटल्यार गव्हर्मेंटान आमकां पावसांतलें हें घर मोडून गिफ्ट केल्लेलें आसा अशें सुद्दां तेंच्यांनी सांगलें. जाल्यार हायकोर्टाच्या म्हणजे आदेशा प्रमाणे तांकां ही जी घरां आसा ती मोडची पडली आनी हे जे लोक आसा ते आतां खंय तरी ते आईन सांगलें ते प्रमाणे आमकां आतां घर ना, सो आमी पावसान रावचे खंय अशें सुद्दां तिणी म्हटलां. जाल्यार सरकारान तांकां जो आसा तो पावसांतले गिफ्ट दिला अशें तेंच्यांनी सांगलां. जाल्यार ही आल्तीन जे गणेश मंदीर आसा तेजे फाटल्यान जी ही 4 घरां जी. लोकसभेत राहुल गांधी हाणें केल्ल्या स्टेटमेंटा वयल्यान देशभर बोवार पडलो. काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी हांच्या विरोधात फोंड्या पुलिशेंत कागाळ नोंद केल्या. धार्मीक भावना दुखयल्ल्या खातीर हिंदू नेते राजीव झा हाणें राहुल गांधी आड कागाळ नोंद केल्या. राहुल गांधीन देवांच्या अभयमुद्रांची काँग्रेसीच्या पक्षचिन्हांकडेन केल्ली तुळा योग्य न्हय. एका निवडून आयिल्ल्या खासदाराक असले सोबून दिसना अशें हिंदू नेतो राजीव झा सांगता. नमस्कार, जय श्रीराम, हर हर महादेव. आमी पळयता की राहुल गांधी जे आसा पळय ते पार्लमेंटान हिंदू हिंसक, हिंदू असत्य पसरयता, हिंदू नफरत पसरयता असले वर्ड्स जे आसा ते पार्लमेंटान यूज केल्या, which is very very wrong. आमकां हर्ट जाता. इतलेंच न्हू तर तेणी शिवजी जे आसा, महादेव जे आसा, महादेवाची तुलना जी आसा ती गांधी वांगडा केल्या. महादेवाची अभय मुद्राची तुलना जी आसा तेणी काँग्रेस पार्टीच्या निशाणीचेर केल्या. काँग्रेसचे जे पंच हात पंजो दाखयता ते म्हणटा की ते शिवजीचे पंजो म्हणून ते दाखयता, गुरु नानकाचे जे पंजे दाखयता, अभिमुद्रा जे दाखयता ते म्हणटा की हे काँग्रेसीचो पंजो म्हणून. So this is very very wrong. आनी हे हर्ट जाता की एक इलेक्टेड मेंबर ऑफ पार्लमेंट जाका हिंदूंनी सुद्दां वोट दिल्या तो त्या हिंदूक सुद्धा जो आसा हिंसक आणि नफरत करपी, नफरत फैलाने वाला आणि असत्य फैलाने वाला बंदा ऐसा जो बोला हुआ है तेंच्यांनी जे सांगलें हे सामकें चुकीचें आसा. सो त्या खातीर हांवें जे आसा फोंड्या पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन केल्ली आसा आनी आयज हांव डीवायएसपी जे आमचे मिस आदी आर्शील आसा, जेकुम आदी आर्शील ती जी आसा तेंचे कडेन हांव मेळ्ळो आनी तेंकां मेळोन तेंकां हांवें हें सांगलें की हे कंप्लेनीची एफआयआर रजिस्टर जावची. सो तेंच्यांनी म्हटलें की इन्क्वायरी चालू आसा, ते सुपेरियर जे आसा एसपी तेंचे कडेन उलयतले आनी बेगीनचे बेगीन हेजेर एफआयआर रजिस्टर जातले. राहुल गांधी हांणी महादेव, प्रेषित मोहम्मद, येशू ख्रिस्त, गुरु नानक अशा वेगवेगळ्या धर्मांतल्या महापुरुषांची चित्रां लोकसभेत हाडिल्ली. ह्या महापुरुषांनी भिवू नाकात, दुसऱ्यांक भंय दाखोवं नाकात अशी शिकवण दिल्ली. मात भाजपान देशभर भयाचें वातावरण निर्माण केल्ल्याचो आरोप राहुल गांधी हांणी केल्लो. भाजपान अल्पसंख्यांका विरोधात हिंसेक प्रोत्साहन दिल्ल्याचें राहुलान म्हणिल्लें. स्वताक हिंदू म्हणपी भाजपावाले हिंसा आनी द्वेश पातळायतात, ते हिंदूच न्ही अशें म्हटल्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हिंदू समाजाक हिंस्त्र म्हणप चुकीचें आशिल्ल्याचें प्रत्युत्तरात म्हणिल्लें. क्योंकि ये देश अहिंसा का देश है, ये देश डर का देश नहीं है. तो हमारे सारे के सारे महापुरुषों ने अहिंसा की बात की, डर मिटाने की बात की. डरो मत, डराओ मत, डरो मत, डराओ मत. और दूसरी तरफ शिव जी कहते हैं डरो मत, डराओ मत, अभय मुद्रा दिखाते हैं, अहिंसा की बात करते हैं, त्रिशूल को जमीन में गाड़ देते हैं. और जो लोग अपने आप को हिंदू कहते हैं वो 24 घंटा हिंसा हिंसा हिंसा, नफरत नफरत नफरत, असत्य सत्य असत्य. आप हिंदू हो ही नहीं. Just get me that picture of Shiva. Yes, I'm inside the speaker's office. Hindu धर्म में साफ लिखा है, सत्य के साथ खड़ा होना चाहिए, सत्य से पीछे नहीं हटना चाहिए, सत्य से नहीं डरना चाहिए। अहिंसा हमारा प्रतीक है। अभय मुद्रा ऐसे कीजिए, ऐसे कीजिए, अभय मुद्रा। ये विषय बहुत गंभीर है। पूरे हिंदू समाज को हिंसक कहना ये गंभीर विषय है। Bureau report, Gomantak TV. म्हापशेच्या उत्तर गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत गरजेच्यो सुविधा नाशिल्ल्यान दुयेंतींचे हाल जावपाक लागल्या। फाटल्या 6 म्हयन्याच्यान हॉस्पिटलांतली सिटी स्कॅन मशीन बंद आसा। दोनूच ॲम्ब्युलन्स आशिल्ल्यान लोकांक खाजगी गाडयो करून दुयेंतींक व्हरचें पडटा। म्हापशेच्या हॉस्पिटलांत सुविधांचो उणाव आशिल्ल्यान दुयेंतींची गैरसोय जाता। सिटी स्कॅन मशीन बंद आशिल्ल्यान दर दिसा 20 ते 30 दुयेंतींक स्कॅना खातीर बांबोळे वयचें पडटा। जिल्लो हॉस्पिटलांत सिटी स्कॅनाची सुविधा ना ही अजापाची गजाल जावन आसा। म्हजे भावाच्या चेड्याक मारला तो वेल्ट्रॉयड आहे, ताका स्टिचीस पडल्या, हेड इंजरीज मयडाक, पूण हांगा स्टिचीस मारल्या उपरांत तरी पूण फेसिलिटी ना। ते सिटी स्कॅन करूंक जाय बांबोली, आतां ते हांगाच्यान बांबोले वता। म्हणजे कितें सिटी स्कॅन चलना हिंगासर? ना म्हणटा, तेंची सुविधा ना, सुविधा ना म्हणटा काम कांय करूंक जायना। हो सिटी स्कॅन हांगा दवरपाची only for emergency at least. So आतां तुमकां सिटी स्कॅना खातीर स्पेशली जीएमसीन व्हरपाक वचपाक सांगलां, मागीर परते हांगाच शिफ्ट करतली। ओके, सो जीएमसींतल्यान परते रिटर्न हिंगा? आतां पळय कितलो टायम जाला, आतां 3 वरां जालीं जावन आसा तो। मागीर आतां हांगा जीएमसीन बांबोले, थंयच्यान परते रिटर्न। सो कितें मागणी आसा तुमची? मागणी म्हणजे ह्या आतां म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान अशें सिटी स्कॅनाची एक सुविधा खंय दवरूंक जाय। एटलिस्ट इमर्जन्सी केसी जप करून थंय व्हरोंक तें is a long distance, तशें जावंक जायना। पण आमच्या सरकारान तें पळोवंक। दुसरे वटेन दोनांतली एकूच ॲम्ब्युलन्स सद्याक चालू आसा। एक ॲम्ब्युलन्स फाटल्या 2 म्हयन्यां सावन बंद आसा। कांय वेळार दुयेंतींक ॲम्ब्युलन्सी खातीर वाट पळोवची पडटा, जाल्यार कांय वेळार लोक खाजगी गाडयो करून दुयेंत्याक घेवन वतात। दर दिसा हॉस्पिटलांत येवपी दुयेंतींचो आंकडो पळयलो जाल्यार आनीक 2 तरी ॲम्ब्युलन्सी आसपाक जाय। म्हापशेच्या जिल्लो हॉस्पिटलाची काणी हांगाच सोंपना। गळटी आनी तुटिल्ल्या बॉक्सांक लागून हॉस्पिटलांतलो मॉर्गूय बंद आसा। ताका लागून मरण पाविल्ल्या दुयेंतींच्यो कुडी बांबोळेच्या मॉर्गान धाडटात। तेंचे ॲम्ब्युलन्सूय पयलीं प्रोवायड ना, आमकां प्रायवेट गाडयेन व्हर म्हणटा हांगा। नाल्यार एक तर इमर्जन्सी तरी कितें करूंक जाय तेंच्यांनी, असली केसीस येत जाल्यार आतां बांबोले वतात, आतां पावसाच्या दिसांनी जाणा एक्सिडंट कितलेच जातात। पूण म्हजेच पण गव्हर्मेंटान कितें तरी करूंक जाय। पूण हांगासर स्कॅन मशीन चलना। म्हाका सांग येदें व्हडलें आतां हॉस्पिटल हांगासर फूल बार्देस, बार्देसच्या भायर लोक येता हिंगासर। हांगासर कितें इमर्जन्सी जाल्यार लोक पयलो हिंगासर येता, पयलो आमचे म्हापशा डिस्ट्रिक्टान येता। आनी एक तर स्कॅन मशीन ना थंयसर, कोणाक फाल्यां आनीक कितें व्हडली इमर्जन्सी आसतली, आनीक कोणाची तकली फुटल्या त्या टायमार जर ताका ट्रिटमेंट मेळना फाल्यां कितेंय जावंक शकता न्हू। आनी हांगासर ताका ट्रिटमेंटाक व्हरतलो म्हणल्यार तेंचे लागीं गाडयोय ना, तेंची हॉस्पिटलाच्यो ॲम्ब्युलन्सूय ना। आतां ते फकत 108 हें करता, 108 दोनूच 108 चालू आसा। म्हाका सांग आख्खे बार्देसाक येदे व्हडले इतले कॉन्स्टिट्युन्सी, इतले कॉन्स्टिट्युन्सी आसा हांगासर, आनी एक तुमचे लागीं स्कॅनिंग मशीन ना, ॲम्ब्युलन्सूय ना। फाल्यां लोकांक कितें मेजर लोक सगळो सगळ्यांकूच जीएमसीन वचोंक जायना आनी सगळ्या कडेन 4 व्हिलर आसना। लोक फोन करता म्हणल्यार सगळ्यांक त्या टायमार 4 व्हिलरूय एफोर्ड जायना। ह्या गैरसोयींक लागून म्हापशेच्या जिल्लो हॉस्पिटलांत येवपी दुयेंतींचे सामकेच हाल जावपाक लागल्यात। ह्यो समस्या सुटाव्यो जावन बऱ्यो सुविधा केन्ना मेळटल्यो काय म्हणून लोकांक प्रस्न पडला। गोमंतक टीव्ही खातीर म्हापशेच्यान स्नेहा असोटीकार। दवर्ले रुमडामळ हावसिंग बोर्ड वाठारांत कांय दिसां पयलीं एका 5 वर्साच्या ल्हान भुरग्याक डेंग्यू जावन मरण आयिल्लें। ह्या घडणुके उपरांत गोमंतक टीव्हीन ह्या विशयाची फाटपुरवण केल्ली। ह्या बातमेची दखल घेत भलायकी खात्यान बिरेस्तारा ह्या वाठाराची पळोवणी केली। कांय दीस पयलीं दवर्ले रुमडामळ हावसिंग बोर्ड वाठारांत डेंग्यू जावन एका सान भुरग्याक मरण आयिल्लें। गोमंतक टीव्हीन हे घडणुकेचेर उजवाड घातिल्लो। हे बातमेची दखल घेत भलायकी खात्यान बिरेस्तारा दवर्ले रुमडामळ हावसिंग बोर्ड वाठाराची पळोवणी केली। ह्या वाठारांत कोयराच्यो राशी साचून रावल्यात। नितळसाण म्हणटा ती दिश्टीच पडना। कोयराक लागून जळारां पोसपाचें प्रमाण वाडलां। ताका लागून डेंग्यू आनी हेर साथीची दुयेंसां पातळपाचो भंय निर्माण जाला। ह्या मुद्द्याचेरूय गोमंतक टीव्हीन उजवाड घातिल्लो. Now we realize that there is a problem in Rumdamol because of the garbage, and unfortunate incident has also happened here in this area, just facing this. So आमकां पळोवपाक आशिल्लें actually health officer, he has written so many letters to the collector, this panchayat and but now we have realized that some of the area is under housing board, which we were not aware. So now we are going to issue, the health officer of Curtorim will issue this to the housing board. There is panchayat also, there are a lot of houses which have been come, tenants are there and the doors are locked, so we do not know whether there are any barrels inside with open, which are open, which could be breeding. And there is a lot of garbage and all thrown here, whether there could be collection of this rainwater. And for dengue, little, even 5 ml of water is enough to breed, and we can get hundreds of eggs in that. Mosquito can land. There may be a lot of cases. And here, since there is a lot of clustering, congestion in this area of people staying, you can get an upsurge because dengue happen, the cases don't happen isolated, they are always happen in clusters, and here there is a lot of congestion. So the, he is going to write today to panchayat so that they take action on this. So what is important is when we have an inspection like this, we identify what we call the grey areas where there could be overlapping responsibility, and there is a, sometimes a feeling that I'm not supposed to do, some other department is supposed to do. So through this inspection, we will map out what are the areas which are overlapping, and also we have noticed no boards are here. For example, there is a, I think MRF set up there by the panchayat. There is no board. There has to be a board with the contractor's name, mobile number, etc. So these are things, these deficiencies which are there, we will straight away pursue them to see in the next 30 days they are first of all dealt with. And I feel that if we look at some of the lacunas that are here, we can see that we can address this thing at the taluka level meeting which is going to happen. Block meeting is happening on 10th of July, which will be chaired by the deputy collector. I will personally pursue these matters before the deputy collector. So during the Salcete block meeting, these issues will be taken together with other panchayats. So these cases are not repeated. Panchayat दर दिसाक कोयर उखलता. हाऊसिंग बोर्डातले मेकळे जागेत लोक राती कडेन कोयर हाडून उडयतात. ताका लागून साथीची दुयेंसां पातळतात. हे सुवातेर आतां कॅमेरा बसयतले आनी कोयर उडोवप्यांचेर कारवाय करतले म्हूण थळावो पंच समी उल्ला फणीबंद हांणी सांगलें. आयज पणजेच्यान टास्क फोर्स आयिल्लो, अलॉंग विथ आमी पंचायत आनी हेल्थ सगळ्यांक मेळून आयज जॉयंट इन्स्पेक्शन केलां. इन्स्पेक्शन करतना कळोन आयलां की हांगा 3 लोकांची जमीन आसा. एक पंचायतीची आसा, गोवा हावसिंग बोर्ड आसा आनी कोमुनिदाद आसा. आतां पंचायत कितें आहा, आपले जमनीचेर सगळे वेस्ट मॅनेजमेंट ते मॅनेज करून ते कायदेशीर जाता. आतां जाता कितें मेन, आतां गोवा हावसिंग बोर्डाची वेकंट लँड आहा. लोक कितें करता, रातच्यान येवन चोरयेन थंय कितें गार्बेज डंप बीन करून वयता. ते तेन्ना आमी तो कंट्रोल करपाक जायना. दिसाचे हाल आमी कशें पण हँडल करता आनी लोकूय कांय खबर नासतना राती येता आनी उडोवन येता. म्हणल्यार हेजेर आमकां येता. आज पळय इतलो व्हडलो एक धाकले एक भुरगो एक्सपायर्ड जाला, आनी सगळे ब्लेम पंचायतीचेर येता. आनी पंचायत आमी आमचे कडेन जाता तशें आमी सगळे कंट्रोल करता. आनी लोकांनी मातशें चिंतपाक जाय कितें तुमची गार्बेज कशी आतां ती सेग्रेट करून ती उडोवपाक जाय आनी चोरयांनी हांगा थंय उडयचें न्हू. आतां आमी कितें करता, आतां गोवा हावसिंग बोर्ड बी हांचे आमी आतां आमी कॅमेरा बसोवन थंय लोकांक हें करतले आनी कोण सापडटा तांकां आमी फायन दितले. आनी जे लोक इलिगली कितें करता तेंचेर आमी स्ट्रिक्ट कारवाई करतले आनी मेन जाता तितले आमचे रुमडामळ आमी क्लिनिनेस करपाचें आमी ट्राय करतले. गोमंतक टीव्ही खातीर रुमडामळच्यान भीमा पाटील. दरेकी शाळा तशेंच कॉलेजींनी आपलो शिक्षणाचो दर्जो वाडोवचो, जेणे करून BA, MCom तशेंच MA जाल्ले भुरगे बेकार उरचे ना, अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें सांगलें. शिक्षणाचो दर्जो वाडयलो जाल्यार ताची जापसालदारकी दरेकी शैक्षणीक संस्थांच्या शिक्षकांनी घेवची पडटली, अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें आसा. बेरेस्तारा हरमला नर्सिंग कॉलेजीच्या उक्तावण सुवाळ्यांत मुखेलमंत्री उलयताले. ट्रेडिशनली BA, BCom, BSc हांवें प्रिंसिपलाचे एक मिटिंगेंत हांव उलयतालो की भुरगो इंजिनियरींग तो पास आवट जाल्या उपरांत प्रोफेशनल कॉलेजीन विचारतात तुजी पॅकेज कितें काय म्हणून. कॉलेजीचो एखादी जर कॉलेज आसत जाल्यार तेजो नेक्स्ट ग्रेड्युएशन आसतलेंच, पण त्या कॉलेजीचो सक्सेस केन्ना ठरता, पास आवट जाल्ल्या भुरग्याची पॅकेज कितें हाजेर त्या कॉलेजीचो खरें म्हणजे स्टँडर्ड ठरता आनी स्टँडर्ड ठरपाकूय जाय. सपोज म्हाज्या कडल्यान जर 50 भुरगे पास आवट जाता आसत जाल्यार प्रत्येक भुरग्याची भुरग्यांक प्रावडली सांगपाक मेळपाक जाय म्हजो कॅम्पस इंटरव्यू जालो आनी campus interview my package is 4 lakhs rupees in start hey minimum. तशें प्रोफेशनल कॉलेजींनी सांगता म्हाजी पॅकेज 14 लाख 15 लाख ही पॅकेज जी आसा पळय ही आमच्या प्रायवेट इन्स्टिट्यूटांनी इवन BA BCom आनी BSc BEd ह्या सुद्दां इन्स्टिट्युशनांनी येवपाक कांयच हरकत ना, बट त्या पद्दतीचो स्टँडर्ड आनी त्या पद्दतीचे स्कील ही आमी डेवलप करची पडटली आनी ती डेवलप जावपाची खरी गरज आसा. ताची जबाबदारी इन्स्टिट्युशनांतल्या टिचरांनी घेवपाची गरज आसा आनी ते टिचर जेन्ना ती जबाबदारी घेतली तेन्ना आमी जे आज बेकार आसा ते म्हणटा पयलीं तांकां बेकार उरपाची गरज ना. दोन विद्यार्थ्यां मदीं जाल्ल्या झगड्यांत एका विद्यार्थीक तो एक विद्यार्थी जखमी जालो, जाल्यार झगडी पळोवन एक चली विद्यार्थी बेशुद्ध जाली. मारपेट करपाची ही घडणूक बिरेस्तारा दनपारां दिवचले एका हायर सेकंडरीच्या कॅम्पसाच्या भायर घडली. दिवचले एके हायर सेकंडरी भायर हायर सेकंडरी सुटल्या उपरांत एका विद्यार्थ्यान दुसऱ्या विद्यार्थ्याच्या छातयेचेर मूठ मारली. तातूंत अब्दुल हो विद्यार्थी जखमी जालो. जाल्यार दोन विद्यार्थ्यां मदीं जाल्ली झगडी पळोवन एक विद्यार्थ्यांनी बेशुद्ध पडली. दोगांकूय ॲम्ब्युलन्सींतल्यान दिवचलच्या भलायकी केंद्रात दाखल केली. तांचेर सध्या उपचार सुरू आसात. झगडी करपी दोगूय विद्यार्थी अल्पवयीन आशिल्ल्याचें कळटा. मजगतीं ह्या प्रकरणाची चवकशी करून फावो ती कारवाय करपाचे संबंदीत हायर सेकंडरीच्या वेवस्थापनान स्पश्ट केलां. सांगलें की तूं कितें जाल्लें म्हणटा, कितें जाल्लें म्हाका सांग, पळोवन तेणी कांयच सांगूना. हांव सामको ओळ जालो, गाडी घेतलो आनी फास्ट करून गेलो. गेल्यार ताका एम्बुलन्सान कोणा मागीर विचारलें, बेशूद आशिल्लो तो. आमी विचारलें मनीस विचारलें सरांक बी हय कितें जालां, ते म्हणालो ना अशें तें तशें तशें आमकां खबर ना कितें. तेणी म्हाज्या चेड्याक दोन मुक्के मारला, मुक्के मारून आनी ते चेडूं तेज्या वळा आसलेलें कोण रहिजा म्हणून, ताका मातशें ताका बी हें केलें, ताका पळोवन ती बेशूद जाली आनी हो बी बेशूद जाला. आमी तो म्हणलें कितें एम्बुलन्सान घातलें आनी बिचोली घेवन आयले. वाटेन हें केलें आतां तो हेल्थ मातसो आसा अजून तो दुखता म्हणटा तो. पण म्हाका म्हाका सांगपाक इतलेंच आसा की बाबा तुमी मॅनेजमेंटान तुमी सारकी कारवाई करपाची. आतां कितले इन्सिडंट जाले ते तांकां अजून तेंचे दोळे उगडना. म्हाका कांय ना, म्हाका तो चेडो ते कॉलेजीन कशें जाता आजूच ताका सस्पेंड डिसमीस करपाचें, कित्याक हेजे फुडें आनी घटना घडची ना. म्हणजे कोणी मारला तो? मारला. तुज्या आवयचें नांव विद्या पाटील, शी is advocate. आनी तो चेडो सुबेज खूब खंय आनी खूब खंय दादागिरी करता. हेजे फुडें दादागिरी जावंक जायना. म्हाज्या चेड्यान सुद्दां कितें केलें जाल्यार तेजेर एक्शन करा, ताका डिसमीस करपाचें. आतां ताच्या हेजेर कारवाई सामकी स्ट्रीक जावंक जाय, नाजाल्यार हांव कितें आतां फुडें सरतलो काय. आतां चेडो खंय आसा तुजो? चेडो हॉस्पिटलान आसा आतां, ताका जीएमसीन व्हरता अशें म्हणटा ते. म्हणजे हो आतां दनपरां हायर सेकंडरी सुटल्या उपरांत जालो इन्सिडंट? हय. तुका काय खबर ना? ना म्हाका काय खबर ना. ते चेडूं बाकीचे ते भुरगे आसले ते कुशीचे ते म्हणटा ताका 3-4 दिसांनी धमकी जालो खंय, ताका मारतलो ताका मारतलो म्हणून ताका तेणी अकस्मात मारला. अकस्मात मारला म्हणजे कितें घरांत घातला काय आनी ताका मारला खंय. ते चेडूं पयलें हो पट्टो असो पडला खंय तकलेन. म्हाका सांग एक सिरियस इन्सिडंट जावपा आसलो, कोण मेल्लो कितें जाल्लो जाल्यार कितें करपाचो, कोण कोणाक ना जावपाचो. म्हाजें चेडूं म्हाका ना जावचो आसता तें. आतां जालां कितें, एका भुरग्याक अब्दुल लतीफ ह्या नांवाचे भुरग्याक हेणी एक छातयेर अशें मारलें पळय तेन्ना तो आपलें तोंड जमनीर पडून तो बेशुद्ध जालो. आनी थंयच एक स्टुडंट आसली फिमेल स्टुडंट, ती पळोवन ती बाबडी बेशुद्ध जाली, ती सुद्दां हॉस्पिटलान एडमीट आसा. आनी दोगूय जाण बेशुद्ध आसले. आत्तां ते शुद्धीर आयला आनी आतां डॉक्टर सांगता की लतीफ बेगाक थंय आमी व्हरूंक जाय म्हणून जीएमसीन. आतां तेचें चालू आहा, कशें कितें करप तें चालू आसा. मॅनेजमेंटान कितें करचें अशें? मॅनेजमेंटाक आमी इतले फावटी सांगलें वचून, पीटीए अजून तेंची पीटीएची मिटींग जावंक ना, पीटीए कोण तो ठरोवंक ना, अजून पीटीए चेअरमॅन हांगा पावूंक ना. ही दूरदर्शा हायर सेकंडरीची, मात सुद्दां डिसिप्लीन ना. इतली घटना हांगा घडटा आनी बिचोलकारांक ऑप्शनूच ना, हायर सेकंडरी एकूच आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. ह्या आशिल्लें गोमंतक टुडे हे बुलेटीन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. अच्छी जॉब के लिए it's a war out there, पर एट पारुल यूनिवर्सिटी रहो बेफिक्र, क्योंकि इनको बोलने की जरूरत ही नहीं, इनके प्लेसमेंट्स बोलते हैं। Join Parul university, Vadodara, Gujarat. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक। तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सुपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही।